देव बरो दीस दिवं मुगेल्या गोंयच्या कोंकण्या हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळ्यांक तुमकां हॅपी दिवाळी। आनी अमगेलो व्हिडिओ काँग्रेसा आरजी गोवा फॉरवर्ड आनी हेर पार्टी आहाय तेंकाय आतां येत्सांनी बोवाड चलता। आरजी हुंय गोवा फॉरवर्ड तेंगले हेज्या पयलीं सांगताले विजय चोर, विजयान गोंय काबार केलां, विजया घराको फोग दोलकाश धाडायल्यो म्हणल्यार आतां कोणागे देरां पावले तुमी? जायत जावं भुरगे म्हाकाय कॉमेंट मारताले, म्हाका गाडी मारताले, आज तुमी आरजीचे मनीस कोणागे देरा पावले ते चोयाय। हेज्या पयलीं म्हणलो हा पॉलिटिक्स इज अ डटी गेम म्हूण, आनी चड डटी जाता आतां 2027 जात म्हळ्यार जायत डटी जावपा आहा। आतां हेचानी बोवाड चलता काँग्रेसा गेलो, काँग्रेस म्हणटाय तेंगेलो लिडर चेंज कोत्ताय आनी गिरीश चोडणकार हाडटाय म्हूण। काँग्रेस गोंया काबार करपाचो मनीस म्हणटाय तो गिरीश चोडणकार, हो तिकेट इंकून भोंवता, दूद इंकून काबार जालें ते गेलें। तूं म्हटलें दूद इंकून काबार कितको जालें काय म्हूण। आयकाय 1959 पयलीं काँग्रेस येयलो तें बरें आहलोलें आनी तेदो सिंबॉल आहलोलो काँग्रेसाचो 2 बैल आनी जोत। मागीर 1972 तेणी हाडलें गाय आनी पाडूक सिंबॉल, आनी ते पाडूक गाये दूद पिताले। तें काँग्रेसाको चोवूं जालें ना हे गिरीश चोडणकारा असो मनशांनी हें दूद पाडूक काबार कोत्ता म्हूण तेणी आत हाडलो दूद काडूं आनी तेदो सा काँग्रेस सारकें काबार जालें। हें दूद काण इकून काबार केलें। आतां गिरीश चोडणकार हे 2-3 इलेक्शनां हो तिकेट इंकून भोंवता। आतां इलेक्शन बोगले पावलां आनी तो कितको सेल करपा तो एकलो मनीस जाण तेंगेलो, तेका लागून तेंकां तो हाडटाय। हें पयलीं बंद जावपा जायें। हो गिरीश चोडणकार म्हणटाय तो व्हडलो नाड, हेका हाडपानी अमित पटकाराकूच धरपाचो आनी तेका चलोवपा जावपाचें। ते सायडीन पेले बोवाड माता हिंगा हे पार्टीन जोरितो तें जायनाय जाल्यार काँग्रेसा 2 सिटी येतली म्हूण। हांव हो कितू पॉलिटिक्स जाण तें म्हाका खबर ना। तेणें ताल्ली आनी पेड कितू झाडां पडटलो तें सांगल्या म्हज्यान मानून घेता पेलेन, पूण ह्या पॉलिटिक्साची गिन्यान धाड त्याक येयल ना। गेल ते एका तो ZP सांगता हांकूलो येयलो म्हूण स्विमींग पुलान न्हांवताय म्हणटालो। ते तेगेली पेले गेली गेन बसपानी काणयो। आतां दुसरें आमगेलो साश्टीचो लोक बाणाले म्हणाका नायेले मागीर आमगेलो वेळ्ळे हे सायडी लोक पिसनी आमगे साश्टीकार। हेज्याय पयलें BJP हाडल्या कोण भोंवताले तेंकां घार बसयले। 2012 इलेक्शनान निवडून येयलोले तेंकां ABC घार बसयले। तूं म्हटलें सेबी केसो ABC सांगत काय म्हूण। आवेळतान बेंजामीन कायतू लोक BJP कितें आनी लोकां कितें बरें तें लोकां सगळी खबर आहा। तुमगे काणी कोण आयकपाना। आनी आतां थोडे लोक बोवाड मारताय दिगंबर कामत काँग्रेसांतलो BJP गेल म्हूण। तेदो कोणें बोवाड मारूना। दिगंबर कामत म्हणटाय तो BJP मनीस पयलो, तेणें BJP तुलो तो काँग्रेसा येयलो, काँग्रेसाची आख्खी सर्वे काडली आनी काँग्रेसा काबार केला आनी तो परतून BJP गेलो। येते मनीस देवाचे हात धरून बोवाड मारताय आनी हें कोत्ताय। हे मनशां आनी पानी तेतून गिरीश चोडणकारूय आहलो ते तोणा, हे जुरामंत घेताय ते तोणा। तेका हेको कंट्रोल करूं जायना। तेजे पयले भायर सांगेल्ले तेन्ना तेको कंट्रोल करूं जायना। तो फकत केस घेता आनी आपणागे BJP भितरल्या सेटिंग कोत्ता। एसो मनशां पातयो शिरपडना। हेका लागून हांव तुमकां सांगता हे पार्टी गोंयकारांनी एक बरी खंयची पार्टी आहा ती चोवपाची आनी जायत टायम आहा आनी कोरोस आहा आनी खंयची बरी पार्टी आनी कोण गोंयकारां पासत रावतले त्या मनशां निवडून हाडपाचें। आतां लोकांक कळ्ळें हो तुकाराम आतां लोकां सांगो भोंवता आपणाक फायनान्शियली बरो ना म्हूण ते सायड गेल म्हूण। आनी एक सांगत तुमकां गोंयकारां विजयान कितले काणी सांगू ना त्या तुकारामान कितले काणी सांगू, हें फोगो म्हणटाय तें कोणाच्यान करूं जावपाना। पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन ते गोंयकार आहाय, तेच पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन गोंयकार आहाय। ते पुर्तुगेज पासपोर्ट कोण गेल्याय ते पयले कित्याक ते गोवन ऑरिजीन म्हूण तांकां पासपोर्ट मेळ्ळ्या। आतां तुमी गांठियां मांठियां आण कोण गोवन ऑरिजीन म्हूण तांकां मातशें हिंग धाडपाचें हें कोण नाका। आनी हांव रिक्वेस्ट कोत्ता पुर्तुगेज गोव्हर्मेंटाकूय आनी बाबा हे सो मनशांगेले पासपोर्ट कोण हिंग धाडनाका हे मनीस आनी आमकां नाकाय। तुकारामा येसोले कोल्हापुराचे हिंगाचे तिंगाचे येयन हे पर्सन ऑफ गोवन ऑरिजीन म्हणटाय तेसोले मनीस आमकां नाकाय। जे मनशांगेलो शापाय आनी शामाय गोंयकार पुर्तुगेज आसतो आहली जाल्यार हांकां रेजिस्टर करपाचें। हे मुगेली 2 उतरां आयकिली म्हूण विवा गोवा विवा पुर्तुगाल।